John chapter 15, verse 9. जुआचे शुभवर्तमान 15वा अविसूर वळी 9. I have loved you. Abide in my love. हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान रावात. I have loved you. Abide in my love. हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान रावात. तुझ्या मोगान रावूंक दुनिया. तुझी सुरशी जिवूंक दुनिया. तुझ्या मोगाची झुरिंद पिवूंक दुनिया. तुजो पाटलाव करूंक तुका बुजूंक हो पळय हांव आसा. हांव येता तुझी खुशी करूंक. हांव येता बापाची खुशी आपल्या भुरग्यांनी आपल्या सरशी रावलोली जाय. बापाची खुशी बापाच्या उतरा प्रमाणे ताच्या मोगान आमी जियेली जाय. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतांनी सदांच तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतांनी सदांच. If anyone want to follow me, take up your cross and follow me. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवची. जिवितांतले कुरीस घेवन तुज्या पाटल्यान हांव येता दुनिया. जिवितांतली पिडा घेवन जिवितांतल्या दुखाचो भार घेवन सगळे वाटांनी संताप आनी कुश घेवन ह्या कुशांतल्यान तुज्या मोगान हांव रावंक सोदता दुनिया. To love only you, Lord. To love only you, Lord. To love only you, Lord. Never look it back.
to love only you, Lord, to love only you, Lord, to love only you, Lord, and never look it back. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Simão Pedro विचारले, सिमाओ जोनाच्या पुता तू म्हजो मोग करताय. Peter, Simon of John, Simon Peter, the son of John, do you love me? आणि ताणें म्हणलें, वय साहेब हांव तुजो मोग करता. एकूच पावडी न्हय पूण चिजून 3 पावडी ताका विचारले. आनी 3 पावडी ताणें म्हणलें, साहेब हांव तुजो मोग करता. यू नो दॅट आय लव यू. देव तुजो आनी म्हजो मोग करता. एका पातक्याचो तो मोग करता. He loved the dust. We are dust. आमी धूळ आनी माती. हे मातीचो तो मोग करता. आमी कितले हुस्कोस जावं देव आमचो मोग करता. मैं तेरा प्यार करता, मैं तेरा प्यार करता यीशुआ, मैं तेरा प्यार करता ये सारी जिंदगी. मैं तेरा प्यार करता, मैं तेरा प्यार करता यीशुआ, मैं तेरा प्यार करता ये सारी जिंदगी. मैं तेरा प्यार करता, मैं तेरा प्यार करता यीशुआ, मैं तेरा प्यार करता ये सारी जिंदगी. दुनिया तुझ्या मोगान म्हाका रावूंक दी. Without your love and mercy,
I cannot survive in this world. Like water, the fish cannot survive without water. Fish cannot survive without water. Human being cannot exist without oxygen. Human being cannot live without oxygen. Every moment, each and every moment we are alive because of oxygen. प्राण वायू नसताना मनुष्य जीवंक शेकोना दुनिया. प्राण वायू नसताना मनुष्य जीवंक शेकोना दुनिया. उदका विणे नुस्ते मासळी जीवंक शेकोना. जेन्ना ती मासळी दोऱ्यांतली वयर काडटा ती कोणाच्या हातान आसूं ती कोणेय काडून ती फोडून मरता. तुझ्या मोगा विणे, तुझे काकुती विणे, तुझे दय विणे, तुझ्या बोगसणे विणे हांव जीवंक शेकोना विणे. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदांच. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदांच. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Thank Jesus. you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 Moima Deva Bapak. Moima Deva Baba. Moima Jesu Christa. Moima Jesu Christa. Moima Pavitra Atmya. Moima Pavitra Atmya. Hallelujah. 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 म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आनी कितें भशेन जेजू सांगताक वेळ सारूंक वेळ कोत्तले न्हू. भावनो भयणीनो हो वेळ देवाक बरोबर सारून देवाक कांय मेळना आनी देवाक कांय मेळचें ना. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे देवा उतर आयकून देवाची पदवी वाडोना. देवाची पदवी वाडोना. पूण
हे देवाची उतर ऐकून तूं आनी हांव देवाची पदवीन देवीक जिवितान देवीक मोगान वाडटा आनी जायत जाणां वेळ करून हे देवाची उतर आयकतल्या खातीर देवाक दिनवसून म्हणया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावन भयणो एक साक आमच्या एका टीम मेंबरान म्हणलें फादर आमचे व्ह्यू चड आसनात आमचे व्ह्यू चड आसनात आमी बरें स्टॉप केल्यार बरें आनी अशे वेळार हे म्हजे टीम मेंबराक कितें सांगू तें हांवूच नको हांवें म्हणलें व्ह्यू चड आसनात हें मान कोत्ता विवाह खातीर आमी करिना जाय जाणांनी कितलो लोक पळयता हे खातीर आमी मागणें करिना हांवें मागणें करता म्हजे खातीर एक एक दीस हांव देवीक मोगान वाडचे खातीर आनी तातलें कोणें एकट्यान लिखून पयल्या पुरो जें आमी घालता तें एकट्यान लिखून पयल्या पुरो आनी एकट्यान लिखून तरी देवीक मोग मेळोवन ताची जिवीत देवीक मोगान भरलें जाल्यार संवसारान व्हडलो दबाज्याची गरज ना पूण स्वर्गार व्हडलो दबाजो जातलो आनी आज बुडवे देवाक वाखाणटले ते आज बुडवे सांगतात आनी पडवे देवाक वाखाणून म्हणया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हणटकूच भावनान भयणो पयलेंच वॉट्सॅप म्हूण आयलें आनी वॉट्सॅप म्हूण आयलें तेन्ना कांय तरणाट्यांनी म्हज्या इश्टांनी म्हाका म्हणलें फादर वॉट्सॅप म्हूण आयलां जाणा तूं आनी म्हणलें बाबा कितें तें अरे फादर तुमी रे जाय शिकोन तुमी हें कांय नको आनीक ताणें एकट्यान कोणें म्हणलें फादर हांव वॉट्सॅप म्हणटे तुका तुज्या मोबायलान घालता पूण बऱ्यांतलो बरो डीपी म्हणटा तो घाल आनी बाबा डीपी म्हणल्यार कितें रे आतां आनी ताणें म्हाका एक सांगलें डीपी म्हणल्यार डिस्प्ले पिक्चर म्हणजे डीपी म्हणटा तें बरें आसूंक जाय आनी जाय ताणें तें लायक करूंक जाय आनी मागीर म्हाका सजमलें आमचे तरणाटे डीपी म्हणटा ते घालूंक बाबडे कुस्टोतात म्हूण अशेंच एक तरणाटे एका वॉटरफॉलाशी हांव घेवन गेलो आनी हे तरणाटे थिंगा वॉटरफॉलाची पावनाका इतले पिशे जाले कोण अशे फोटो काडटा कोण तशे काडटा आनी सगळें पळोवन म्हाका पिशेपण अशें दिसलें अरे बाबा पडश्या थिंगा फातरांचेर चड खबर तुमच्या डीपीची तुमची गरज आहा चेडे कितें कितें करूंक लागले अशें हात कोत्तात तशें वागड मागीर चेडवां कितें उणें चेडवांनी काय बरी सोबी दिसतालीं तोंडां वांकडी तिकडी करून फोटो काडले आनी मागीर म्हाका सांग लागलो एकटो म्हजो तरणाटो फादर आयज हे सगळे म्हणटा लागलो फेसबुकाचेर एका वॉट्सॅपाचेर तुका पळोवंक मेळटलें कोणाची तोंडां वांकडी आहली ती तिकडी जाल्यात कोणें नीट आहली ती वोद मोडल्यात कसले कसले पोज घेतल्यात ते तुका पळोवंक मेळटले आनी हे पोज पळोवन जाय जाणां खुशाल जातलीं आनी कितले जाणां थंब साफ करतलीं म्हण लागले वाव कम ऑन येस नायस डीपी यू आर सो ब्युटिफूल यू आर दीस एंड दॅट एंड म्हण लागले आनी ते तरणाटे सांगलें तशेंच घडलें बाबा तशेंच घडलें डीपी सगळें पावनान भयणो हांव नको आमचे डीपी कितले आमकां थारोणीक जातले ते हांव नको पूण मनशांनी एक डीपी विसरोंक फावना एक डीपी मनशांनी विसरोंक फावना तो डीपी म्हणल्यार कुर्सार मारलेल्या जेजू क्रिस्ताक हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जितले पावटी मनीस ही डीपी पळयतलो कुर्सार मारलेल्या जेजू क्रिस्ताक पळयतलो तितले पावटी मनशाक मनीस सोडून सोडूंक पावतलो द बेस्ट डीपी वी हॅव in this world there is a crucifixion of Jesus Christ जेजूचे कुर्सार मारलेली ही डीपी पळय आसा ती मनशाक सोडवून हाडटा
म्हणून ही खबर झेकरेस प्रवादाच्या पुस्तकान मेळटा. कांय शेंकडे आदीस सांगून दवरलेले ते म्हणल्यार झेकरेस चॅप्टर 12 वर्स 10. आसपास विणलोल्याक तुम्ही पळयतल्यात. म्हणून जेजूची डिपी तितली बरी दिसना. कोणाक दिसता आपली वांकडी तिकडी डिपी घातलेली. जेजूची डिपी मनशाक एक जागो तयार करतली. आनी जशें जुवाचें शुभवर्तमान सांगता जॉन चॅप्टर 19 वर्स 37. आसपास विणलोल्याक तुम्ही पळयतल्यात. आसपास ताचे भाले मारलोल्याक तुम्ही पळयतल्यात. आनी हो देव तुजें थारण करतलो. Your DP is maybe beautiful, doesn't matter, praise God. पूण जेजूची डिपी तुजें थारण करतली. जेजूची डिपी तुका समाधान करतली. कालूच बाबा न्हू हांगासर हांव आयलां तशें चडशे लोकांक घेवंक सोदिना. पूण जे भावा भयणाची जिवितांत इतलें दूख तांच्यांनी आटापूंक जायना. तांचें दूख तांच्यांनी आटापूंक जायना. थोडीं सुसायड करूंक सोदता, थोडीं डिप्रेशनाक वेता आनी बरीं आसलीं बरीं ना जाता हे खातीर कोणाक मागणें करचें पडटा. एक भाव आयलो तरणाटो तरणास्तो क्रिस्तांव न्हय तो आनी ताच्या जिवितान एक भार घेवन तो आयिल्लो. म्हाका वेळ नासलो पूण तुरे आसतना हे तरणाटे खातीर थोडो वेळ हांवें केलो. आनी इतलो भार घेवन आयिल्लो ताका आमी जेजूची खबर सांगली. बाबा म्हज्या तरणाट्या म्हज्या जेजू म्हणटा ताका तूं वळखताय. आनी ताणें म्हणलें फादर आय डोंट नो हीम, आय एम नॉट क्रिश्चन, हांव क्रिस्तांव न्हय. आनी अशे वेळार ते तरणाट्याक सांगलें जेजूचें केन्ना पिक्चर पळयलां तुवें? केन्ना जेजूक एक खुरीस असो म्हूण पळयला तुवें? आनी ताका म्हजो खुरीस काडून दाखयलो. आनी ह्या तरणाट्याक सांगलें बाबा तुजे खातीर, तुज्या भारा खातीर आनी तुज्या शांती समाधाना खातीर हो देवाचो पूत कुर्सार मेला. हें सत मानून घे आनी तुका शांती समाधान मेळटली. आनी हे तरणाट्यान सत मानलें. जायते फावटी पुस्तक देवाचें उतर सांगता जॉन चॅप्टर 11 वर्स 32 and 40. Believe and we'll see the greater glory of God. बाबात दवर आनी तूं देवाची वरती महिमा पळयतली. आनी भुरग्यान खरेंच ह्या खुर्साची नदर मारली. आनी वेता आसतना म्हणूंक लागलो फादर हांव नोको आसलो, देव म्हणटा तो हो जाल्यार. फादर हांव सगळो कश्टवतालो आनी बरें पयसतान आयलो तरणाटो. वाट सोदीत ह्या जेजूक सोदूंक आयलो. भावा आनी भयणी, तूं हांव आनी पातकी आसतनाय जेजू आपले काळीज फाफशिता आनी तुका शांती समाधान दितली. एक कोणा जावन रावता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हीच खबर भाग्यून पावलू रोमकारां बरोवन सांगता. रोमन चॅप्टर 5 वर्स 7 and 8. कितें सांगता? आमी पातकी आसतना देवान आपलो मोग जेजू क्रिस्ता वरवीं दाखयलो. आमी पातकी आसतना देवान आपलो मोग जेजू क्रिस्ता वरवीं दाखयलो. हो तो मोग हे पवित्र संस्कारा वरवीं आमकां सगळ्यांक पळयतल्यांक मेळटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणून आयज लिकून हो मोग मनशा कुळाक दिसता. एक दिसा म्हाका संदी मेळ्ळी हैदराबाद हांगासर वचूं इन अ हिलींग
आनी डिलिव्हरन्स हाचो सेमिनार अटेंड करूंक नॅशनल आनी इंटरनॅशनल हो सेमिनार अटेंड करूंक हांव हैदराबाद गेल्लो आनी कोणें म्हाका सांगलें फादर देर इज वन मिरेकल इन सुकंदाबाद हांगासर एक बाजिलिका आहा आनी म्हजी फ्लायट मातशें दुसरे दिसाक आसली देखून सुकंदाबाद ह्या बाजिलिकान आमी गेले आनी ह्या बाजिलिकान गेले तेन्ना थंयसर ही मिरेकल पयली कितें मिरेकल ती असो होस्ट आसा पवित्र संस्कार आसा अशें मागीर जायते माद्री हो सेमिनार इन अ हिलिंग एंड डिलिव्हरन्स इंटरनॅशनल सेमिनार बरो जावचो म्हूण ती खंय मागणें करताली एक वर्सभर खंय ताणें हो सेमिनार बरो जावचो म्हूण मागणें केली आनीक दिसा खंय हे मागणें करता आसतना हे होस्टींतल्यान रोगत व्हांवूंक लागलें हो पवित्र संस्कार दवरलो थंयच हांव हे रोगत व्हांवूंक लागलें ही मिरेकल ह्या सुकंदाबाद हांगासर हे बाजिलिकान आसा बाबा देव पातक्यां खातीर आपलें काळीज उक्तें करता पूण तुज्या काळजान ही डिपी सदांच आसूं दी गॉड डायड फॉर मी देव म्हजे खातीर मेला ही डिपी सदांच तुज्या काळजान तुज्या मनान तुज्या आत्म्यान आसूं दी तुका शांती समाधान उजवाड पिकोवणी हाडटली हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा अशें म्हणटात ओन्ली ब्रेव पीपल कॅन लव यू ओन्ली ब्रेव पीपल कॅन लव यू बट वीक पीपल वील रन अवे फ्रॉम यू जाय पाटी लग्न जातली वो काज जातली म्हणटात फादर तो कसलो चेडो रे ताणें म्हाका फटयलें हांव तुजो मोग कोत्ता हें कोत्ता तें सगळें सांगलें आनी फटयलें धाकटी आडकोड आयिल्ली ताणें म्हाका फटयलें जायत पाटी चेडे सांगतात फादर कसलें चेडो रे तें ताणें म्हाजी सगळी एफडीज आनी सगळे पासबूक सगळें काबार केलें and now she's running somewhere else. My dear friend, only brave people can love you. Doesn't matter what is the situation, what are the circumstances, what are the challenges, doesn't matter. Only brave people can love you. But weak people will run away from you. Our God is not weak. Our God is a brave who can die for you. आमचो देव आमच्या मोगा खातीर कितेंय करूंक तयार आसा हो देव आमच्या मोगा खातीर कितेंय करूंक तयार आसा आनी तो करता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा जॉन चॅप्टर 12 वर्स 24 कितें सांगता देवाचें उतर गोवाचो कोणो हो बाताचो आसो हे भात म्हणटा आमी हो कसली बियां ती जावं भेंड्याची जावं वांग्याची ही बियां जमणी घालून ती जमणी घालूंक जाय ती जमणी घातल्या उपरांत ती कितें जाता भितर त्या उदकान आनी ती मातयेन ती कुसतात आनी कुसल्या उपरांत तातूंतल्यान हो जीव भायर सरता एक भाताचो आसो म्हणटा आमी हो वान ग्रीन हो एक भेंड्याची बी ही किल्लोता आनी एकूच भेंडो गाडयना आनी एक भेंडो जाल्यार ताका एकूच बी आसना ही बी किल्लोता आनी हाका जायते भेंडे येतात आनी हे जायते भेंड्यांनी जायत्यो बियो आसतात भावान भयणी देव हो मोग वोंपता आनी तातूंतल्यान हो कुसल्या उपरांत तातूंतल्यान एक नवीन जिवीत मेळटा गंवाचो कोणो भूंय पडून मरना जाल्यार तो जिवीत दिवंक शकना जेजू तुजे खातीर तुज्या आनी म्हज्या मोगा खातीर तो मेला
देखून तो आमकां आपल्या मोगान जिवंक आपयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कितल्या मनशां, सगळ्या मनशां ताणें मोग केलो, पूण देवाक कितें मेळटा काय? हे पातक्यांचो, खोट्यांचो, काळुकांत जेतल्याचो, आपल्या स्वाद्याचो, आपलेच वाठांनी चलतले लोकांचो मोग करून कितें मेळटा? पूण हो तो मोग बाबणो. एक एक एग्जाम्पल धरुया. कितल्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापाय सांडल्यात, कितल्या आवय बापाय सांडल्यात. थोडी फावटी राग येता. ग्रेस आवय बापूय, ग्रेस भुरगीं, असली लेकून परिस्थिती पयल्या. नंबर 1 and 2 खातात बाबडे. नंबर 1 and 2 खातात आवय बापूय. ही पयस जाल्यार भुरग्यांक थोडी अशी म्हणटात, भुरग्यांक आनी जल्म दिवन फायदो आसा. भुरग्यां खातीर आमी इतलें कोट्टा, आमचें आख्खें जिवीत आमी झरयता भुरग्यां खातीर. भुरग्यांक खातीर इतलें जिवीत चरून आमकां कितें मेळटा? कितल्या भुरग्यांनी आवय बापाय घरांतलीं भायर घातल्यात. आवय बापायचें घर, येदी व्हडलीं घरां, आवय बापूय भायर कुजनांनी आसात, झोपड्यांनी आसात. आवय बापूय आजिलांनी आसात. आवय बापूय अनाथ जाल्यात. दे हॅव बिकम ऑफन. कितल्या आवय बापायक आमकांय कशी पडटा, अरे बाबा खंयचे मादर टेरेसाच्या घरांनी बी, मादर टेरेसा तेंगेर कोण ना, दे डजंट हॅव एनीवन. पूण व्हडलीं व्हडलीं घरां माजरांनी, सुण्यांनी भरलेलीं आसात. हें पयस जाल्यार भुरग्यांक जल्म दिवपाचो काय? हें पयस जाल्यार भुरग्यांक शिक्षण, न्हेसप, जेवण खाण दिवपाचें काय? अशी कोण आवय बापूय म्हणनात. सगळे कितले कापड येतात. फादर प्लीज प्रे फॉर मी. आमी लग्न जाले 10 वर्सां जालीं, 12 वर्सां जालीं, आमगे भुरगीं ना. फादर आमच्या एकवटाक देवान भुरगें दिवचें. भुरगीं कितें करता तें आवय बापूय जाणात. तरी आसतना आवय बापूय भुरग्यांक जल्म दितात आनी आपल्या भुरग्यां बरोबर रावतात. असल्या आवय बापाय खातीर देवाक कारगां दिवन म्हणुया हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हो तो मोग आवय बापायचो भुरग्यां सवें. अजून उदीक हो तो मोग देवाचो मनशां सवें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबानो, हांव सेमिनारीन गेल्लो तेन्ना आमी सुमार, हांव जॉयन जालें तेन्ना 38 भुरगे आमी आसले. 38 सुमार आमी आसले. आनी 38 भुरगे आसले. मागीर वेतां आमी 20, 15, 10 अशें जायत गेले आनी उणें जायत गेले. आयज तितले वोकेशनां नात. पाद्री नात, माद्री नात. ताका जायतीं कारणां आसात. कांय पावटी पाद्रीची लोक उलयता ते भाशेन आनी पाद्री जावपाची गरज ना. हांव एका फिलॉसॉफी करी एका इगोचेन गेलो आनी थिंगा रिजन्सी करूं म्हूण थोडे दिस आसलो. पयलोच दीस, फर्स्ट डे, आनी सकाळ फुडें कोण आयलो पादेगाराक बरेच गाय सोत. आनी गो पळयता बाबा हें कितें सगळें. मागीर 11 वरांचेर दुसरो मनीस आयलो. ताणें फार सोडलें. आयज देवा बोगूस. 1 वराची पादेगार म्हणालो बाबा आमी जेवया. जेवपा म्हूण गेल्ले तेन्ना तिसरो आयलो. आवय देवा बोगूस, हें पाद्रीपण. एक लोक च्या पिवंक दिना, एक लोक जेवंक दिना, सुसेग म्हणलो ना. आनी मागीर सांजे पादेगारा विचारलें, फादर आयचो दीस बरो टाफ आसलो न्हू. आनी ताणें म्हळें नातालीन तूं पयलोच फावट पळयता, तुजो पयलो फर्स्ट डे इज अ टाफ. म्हजी हांगासर 4 वर्सां जालीं
These 4 years is so tough. Every day people are coming to shouting. Guys होतात म्हणालो. आनी कित्याक फादर ना म्हणालो थिंगा इगोची भाट आसा. इगोची भाट आसा ते म्हळ्यार सगळ्या लोकांनी आपलें करून दवरलां. इगोजीचें भाट इगोजी कितें आहा तें सगळ्या लोकांनी आपलें करून दवरलां. आनी ते म्हाका स्वतान हांव एकदां सायन मारतलो आनी वरात तुमचेंच तें म्हणटलो हेका लागून ती म्हाका स्वतायतात. आनी असो वेळार म्हज्या मनान आयलें आरे बाबा हें पाद्रीपणू इगोजी भाटां सांबाळपाचें आनी लोकांचीं उतरां खावपाचें आनी एकसूरपण भोगपाचें हें म्हज्या मनान त्या वेळार आयिल्लें. असलें हांवें पाद्रीपण पूण तें हांवें चिंतूंक ना. हांवें चिंतलें हांव जेजू खातीर जेजूच्या मोगा खातीर जेजून म्हजो मोग केला त्या मोगा खातीर हांव यादनीक जातलो आनी हांव यादनीक जालो. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो भयणो मोगाक शीम आनी मेरना. मोगाक शीम आनी मेरना कित्याक ताची खाडी सगळ्यांक उगते. तशी एक काणी बी सांगतात. एका बडाची काणी ती. त्या बडाक म्हणटा न्ही पेलिगन म्हणटा तें सुकणें खंय जायते फावटी ब्लेसीड सॅक्रेमेंट आसा थंयसर हें पिक्चर घातलेलें आसा. हें सुकणें आपल्या पिलांक जेवण दिना. हें सुकणें आपल्या पिलांक हें तें खावून वाडयना. परतें जाल्यार हें सुकणें खंय पेलिगन हें सुकणें आपल्या पिलांक आपल्या रगतान आपल्या रगत हे भुरगें आपणाकूच चोंच मारता आनी हे आपल्या पिलांक आपलें रगत दिता. आनी रगत दिवन दिवन जशीं पिलां वाडटात तशीं ही आवय हे पेलिगन तें मोडटा. हो मोग ह्या पेलिगनाचो आपल्या ल्हान पिलां सवें ताचेहून उदीक मोग जेजू क्रिस्ताचो मनशा कुळा सवें. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजून मोग केला हे 12 आपोस्तलांचो. हे 12 आपोस्तलांची पांय धुले. हांव जाल्यार म्हणटालो हेंचे पांय हे म्हाका वळखना म्हणटा तेजे पांय धुवपाचो. म्हाका दुबावताल्यांचे पांय धुवपाचो. म्हाका विकतल्याक हांव पांय धुवपाचो. चड खबर तांची. बाबणो जेजून ह्या आपोस्तलांचे पांय धुले. जेजून आपोस्तलांचे पांय धुले. हो जेजूचो मोग ह्या ओस्कोत आपोस्तलां सवें. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी करून देव कितें दाखयता मनशाक कोणाक. देव मनशाक दाखयता आपलें काळीज उक्तें करून. आपलें काळीज उक्तें करून God opens his heart to the humanity. That God loved the world so much, he gave his only son. All those who believe in him, they may not perish, but they may live for eternity. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. मनशाचेर खासीचें फर्मण मारचे खातीर न्हय पूण मनशाक आपलें सुभान जीव दिवचे खातीर. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे जेजून आपल्या जिवितान आपलें काळीज उक्तें करून मनशाक दाखयलें. ताचे पयलीं जेजू आपल्या शिसांक कितें शिकयता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 13 जोहाचे शुभवर्तमान 15वा अभिसूर वळी 13 कितें सांगता. कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाचेहून व्हड मोग ना. आमी पातकी घातकी देवाचें पयस आसली तरी आसतना जेजू तुजे खातीर
आनी म्हजे खातीर कुर्सार मेलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you, We love you, Jesus. Jesus. We adore you, We adore you, Jesus. Jesus. Hallelujah, Hallelujah. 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 बाबूनो तुझ्या जिवितान हो तूं मोग अनुभवूंक सोदताय जाल्यार फाफ सोल्ल्या काळजाक पळय. फाफ सोल्ल्या काळीज तुजे मोगाची एक आयदन, कुरपेची आयदन. एका शिपायान हो भालो घेतलो. हो भालो घेतलो. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34 and 37. जुवांची शुभवर्तमान 19 वडी 30 आणि 4 ते 30 आणि 7. एका शिपायान भालो घेतलो आनी जिजे काळजाक रुमलो. आनी तांतल्यान कितें आयलें पावणू? तांतल्यान रगत आनी उदक आयलें. हांव नको तुमी जाणात जाल्यार आनी एक साक अशी मेडिकल एथिक्स केल्या उपरांत आमकां कशे भाशेन मनशाचे सांदे भितर आसतात, मनशाचें रगत खंय आसता, मनीस कसो मोत्ता सुसायड केल्या उपरांत, आनी हाची शिकोवन दिवंक आमकां व्हेल्ले. निमणें मनशाचें रगत उत्ता तें म्हळ्यार तुज्या काळजान. आख्खी कूड सुकता आनी थोडें रगत जे काळजान उत्ता मनीस मेल्या उपरांत. पावणू थोडें रगत उरलेलें आसलें, फ्यू ड्रॉप्स, जिजें सगळें रगत व्हांवलें. सगळें रगतान संवसारा खातीर ताणें नितळ करचे खातीर दिलें. आनी निमणें रगत लेगून तें काळजान उरलोलें तें रगत तें भाल्यान तें रगत ह्या दोतोरीर ओतयलें. आयज जेजूक नमान कर. Bow before the cross, crucifixion, and say, Lord, Lord, you died for me. Then this is the sign of salvation. ही खुणा तुझे सोडवणीची खुणा जितले फावटी पोरनिपाट करताय हे कुर्सा मुखार पोरनिपाट कर आनी देवाचो अनुभवाचो मोग मीत मेनाचो मोग अनुभवून घे. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवान हो मोग आपल्या पोरजी सगळें दाखोवन कितें केलें? देवीक मोगान आमकां भितर काडली. पावणू ही खुणा कशी एक आमकां मेळटा मार्क चॅप्टर 15 वर्स 38. जेजू कुर्सार मेलो तेन्ना देव मंदिराक असो पड्डो आसलो. आनीक देव मंदिरान जो जागो पडे आसलो एका जाग्यार होली ऑफ होली, पवित्र सँक्च्युरी म्हणटा आमी, थंयसर दुसऱ्यांनी वचूंक जायनासलें. तो पड्डो असो दोशी पिंजलो. आनीक देवान आपलो मोग खुणा कशी देवान आपलो मोग सगळ्या पातक्यांक घातक्यांक चोरांक नागोण्यांक 2015 2016 आनी कितले सेंचुरी येतल्यांक सगळ्यांक हो मोग उक्तो करून दाखयलो. आपलो मोग, आपलें पवित्रपण, आपली काकलूज सगळ्या मनशांक ताणें दाखयली. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबणो हें बागीण पावलू ओडकून घेता आनी तो म्हणटा आमी हाल्लोली मनशां न्हय, आमी जैताची मनशां. वी आर द पीपल ऑफ कॉन्करर, मोर देन कॉन्करर. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 37. देव आमचे वाटेर आसा, देवाचो मोग आमचे बरोबर आसा. आमकां कोण हारयतलो? आमकां कोण हारोवंक शकता? वी आर द मोर देन कॉन्करर. आमी जैतवंत मनशां. पावणो जितले पावटी तूं कुर्सार नदर मारता आसतना देवाचो मोग आनी सोडवणीचेर नदर मार. सोडवणीचेर आनी देवाच्या मोगाचेर नदर मार. अशी पवित्र पुस्तकांत एक घडणी मेळटा. बूक ऑफ नंबर्स 21 वर्स 4 and 9. जेन्ना हांव जेरुसलेम ह्या शारान ह्या होली पिलग्रिमेज ह्या टुराक गेल्लो तेन्ना पयलोच एका कंट्रीन भितर सरलो. ते कंट्रीचें नांव म्हणल्यार जॉर्डन.
जर्डन एक कंट्रीन एक दोंगर आसा, त्या दोंगराक म्हणटा मांव निबू. मांव निबू हांगासर एक घडणी घडली, ती पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा, नंबर 21 verse 4 to 9. कितें घडलें मांव निबू? देवान इस्रायल पोरशेक मोजिसा वरवीं हांगासर हाडली. आनीक हे पोरशेन जायते देव केले, जायते ते देवांक ती नमस्कार करूंक लागली. आनी हाका लागून तांचेर एक खास कशी सोरोप आयले आनी तांकां चाबूंक लागले. आनी चाबून असो लोक मरूंक लागलो. आनी तेन्ना ती मोजिसाक घेवन सांगता, तुजेर आनी देवाचेर आमी चूक केली. आनी मोजेस त्या दोंगरार सर्वेस्परा देवाक उलो करता. आनी सर्वेस्पर देव ताका सांगता, एका पितूळचो स्वरूप कर आनी वयर उबार, आनी ताची नदर मारतली, सगळीं वाटावतली. आनी अशेंच घडटा. हें तर आदल्या कोरान घडलें जाल्यार नव्या कोरान जेजूक तोपलोलो, जेजूक विणलोलो, जेजूचें काळीज फाफसरलें तुमी पळयतलीं. आनी ताचेर नदर मारता तीं सगळीं वाटावतलीं. जॉन चॅप्टर 12 verse 32. जशी मोजेसान अरण्याक स्वरूप उबारलो, तसो मनशाच्या पुताक उबारतीत तेन्ना सगळ्यांक हांव म्हजें काळज सवें म्हजी सवें घेतलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून भावान भयणी, हांवें कितें करचें? तुवें आनी हांवें म्हजीच डिपी न्हय, म्हजे वांकडे तिकडे स्टायली न्हय, घडटा जाल्यार एक डिपी डिस्प्ले पिक्चर तुज्या काळजांत घाल. ते म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची, जेजू क्रिस्ताची. जशें बागेन पावलू गालेस्कारां बरोवन सांगता, गॅलेशियन चॅप्टर 2 verse 20. हांगासर देवाचें उतर मेळटा, ताणें म्हजो मोग केलो. ही लव मी. हांव पातकी, हांव वच करता आसतना लेकून ताणें म्हजो मोग केलो. आनी खरेपणी हो देवाचो पूत आसलो. ही गोवायकी मार्क चॅप्टर 15 verse 39. एक सेनापती, एक सेंच्युरियन जेजूक पळयता, जेजूक पळयता आनी तो म्हणटा, खरेपणी हो देवाचो पूत, खरेपणी हो देवाचो पूत. तो जुदेव न्हय आसलो, तो सेंच्युरियन, रोमन सेंच्युरियन, देव कोण तो नोको आसलो. ताचें काम आसलें कुर्सार मारपाचें. पूण कुर्सार मोत्ता आसतना जेजूक ताणें पळयलो, ताचें काळीज फाफसलें ताणें पळयलें आनी ताचें जिवीत बदल्लें आनी ताणें स्वत मानून घेतलें, हो देवाचो मोग, हो देवाचो पूत म्हजे खातीर कुर्सार मेला. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah.
Book of Psalm 29 verse 2. देवाक महिमा दियात. देवाक महिमा दियात. ताच्या नावाची वाखणी करात. ताच्या पवित्रपणाची स्तुती करात. देवा म्हणपात की हांवच कोत आसतना तुवें म्हजो मोग केलो देखून हांव तुका आर्गां दिता. एका पातक्याक तुजें काळीज उगडलेलें म्हूण हांव तुका दिन बसता. 오는 바바 오는 부다 오는 두가 오비닷미야 오는 바바 오는 부다 오는 두가 보이닷미야 아두바다 두카딘 바스타 송사라큐 목바사다 ikut trit beso manun geta ikut worto aku bata tukadin basta Samsarakyū mupasaka ikotumco tritvico manungeta igutvorto. देवा म्हज्या जिवितान तुजो मोग काकलो तंदया राग आनी द्वेष आनी वटपण गर्व आसा ते पातकांतली सुटका दी म्हाका. तूं जीव देव तुजे भायर आनीक देव ना म्हूण सोत मानून शिकय. सगळ्या वेळार सगळी सुवातेर तुका एकूच देवाक बुजूंक तुजे बरोबर जिविताची दुखाची सुखाची यात्रा करून म्हाका बळ दिली. We worship you, Father. We worship you, Son. We worship you, Holy Spirit. All three in one.
We worship you, Father. We worship you, Son. We worship you, Spirit. All three in one. We worship you, Father. We worship you, Father. We worship you, Son. We worship you, Son. We worship you, Spirit. We worship you, Spirit. All three in one. All three in one. We raise the hand. We raise our hand. Voice and lift your name. Voice and lift your name. Till all the world, till all the world will all acclaim, will all acclaim this unity, your Trinity, your Trinity. We bow before this mystery, this mystery. We raise our hand, we raise our hand. Voice and lift your name, voice and lift your name. Till all the world, till all the world will all acclaim, will all acclaim this unity, your Trinity, your Trinity. We bow before this mystery, this mystery. We bow before this mystery, this mystery. We bow before this mystery. We bow before this mystery. तुझ्या मोगा विणे म्हजें जिवीत रिती जिणी. दुनिया हो संवसार तुज्या मोगान भरू, हो संवसार तुजे काकुतीन भरू. 204 नेशन राष्ट्रांक तुजो मोग काकूत. राजकारभार चलयतल्यांक त्या दर एका देशाच्या नागरिकांक मोगाचें काळेसी. Show your love and mercy to whole humanity. हे वेळार तुका उबारता हांव आमच्या दोतोरांक, नर्सींक, हेल्थ वर्करांक, सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय दी दुनिया. जें काळीज सुरसुऱ्याचें तें काळीज हे वेळार आमकांय दी दुनिया. दुनिया आमचे कुटुंबांनी मोग वाडोवंक, आमच्या कुटुंबांनी आवय बापाय आनी भुरग्यां सुबें मोग वाडोवंक, घोव बायलां सुबें मोग वाडोवंक, शिम्मेर नासलो सगळे सॅक्रिफायस करतलो त्यागीक मोग वाडोवंक. घरान आसल्या पिडेस्तां सगळें, अनाथा सगळें, कुड्डी मेनी बरीं जी कित्याक उपकार ना तांचे सगळें मोग अनुभवूंक आमी पावूं. जायत जाणांची काळजां मनां फापसुल्यान तांचे दोळे सगळे दुखांनी भरलेले आसात. तुज्या मोगान आमी ती पुसूंक पावूं. दर एका क्रिस्ती मनशान हीं दुखां पुसूंक आमी पावूं. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले आसात त्या भावांक आनी भयणींक. लग्नाचो उत्सव मनयतले आसात त्या घोव बायलांक. जांच्या घरांनी मरण जालां त्या भावां आनी भयणींक तुजो आशिर्वाद मागता हांव दुनिया. हे वेळार तुज्या मुखार दवरता हांव कितें भाशेन आख्खी पवित्र सभा
मोगाचे फाफसल्ल्या काळीज फाफसल्ल्या सरुंडराक मनशाक दिवंक पापसाई फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री तुझ्या मोगाचे गोवाय आमकां कोर दोनिया आयज जायते जाणांक जायते भाशेचो ट्रिटमेंट आसा कोणाक कॅन्सराचो कोणाक ब्रेन ट्युमराचो कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी कोणाक डायबिटीज एक एकट्याची दुयेंस पिडा देवाक तूं जाणा कोणाच्या घरान शांती समाधान ना घर सोडे कोण जाल्लें आसा तुवें ह्या वेळार कितें भाशेन तुजे मागता हांव शालम कृपा ह्या चॅनला वरवीं देवाचो मोग देवाचें उतर आमी परगट करतल्यांक म्हजे बरोबर ह्या वावराक कान मारतल्यांक तुजो आत्मो दी म्हूण मागता हांव दोनिया हे वेळार तुजे लागीं मागता हांव हें देवाचें उतर संवसाराच्या कोणशे आसूं जाय त्या देशांनी जाय जाणां पळयतात हे पळयतल्यांक तुजो मोग अनुभव पावूं तशेंच मागता हांव हे वेळार कोर्तालीची पवित्र सभा आनी कितें भाशेन कुरपा वाड्यार रावतली म्हज्या शेळ्यांक एका म्हज्या शेळ्यांक तुजो आशिर्वाद दी दोनिया हे वेळार तुज्या शेजाऱ्यां खातीर माग जाय जाणांनी माग म्हूण वॉट्सॅपाचेर तरेकवार भाशेन मॅसेजी घातल्यात त्या भावांक आनी भयणींक जेजू तुज्या काळजान जागो दी आनी तुज्या काळजांतल्यान वावलें तें रगत आनी उदक नितळ करूं म्हूण मागता आनी जेजूच्या काळजांतलें वावलें तें रगत आनी उदक तो आशिर्वाद आमचेर पडूं म्हूण हे वेळार आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया